इश्टानो, आता आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. डेव्हिड ब्रॅनर हो 20व्या शेंकड्यांतलो अमेरिकेंतलो एक कॉमेडियन नट. आपल्या नटनांतल्यान तो लोकांक हसयतालो आनी हाका लागून तो फामाद जाल्लो आनी ताचे जायते बरे मागपी फॅन्स आसले. पूण डेव्हिड ब्रॅनर सदां म्हणटालो, आज हांव म्हज्या जिवितांत एक कॉमेडियन नट म्हूण जर आसां, हाच्या फाटल्यान एका मनशाचो उगडास हांव विसरूंक शकना आनी तो मनीस म्हणल्यार डॉक्टर जेकब्स, म्हजो सायन्स मास्टर. जेन्ना हांव शाळेंत शिकतना तो म्हाका शिकयतालो. हो डेव्हिड ब्रॅनर भुरगो आसतना शाळेंत शिकतना खूब मस्तो. क्लासीन बसप, मस्तेपणां करप आनी हाका लागून क्लासीन जे शिकोवपी येताले तांकां त्रास जाताले. हाजें लक्ष शिकपाचेरच ना. कितें कितें करप, हातान दोळ्यान ताजे सगळे असले हावभाव करप ताणें. डॉक्टर जेकब्सान हें पळयलें आनी ताणें म्हणलें डेव्हिड ब्रॅनराक आपोवन म्हणलें, पळय, तुका हांव म्हजे क्लासीन जेन्ना म्हजी क्लास आसतली तुका हांव 5 मिनटां दितां. पयलें तुका जाय तें तूं कर आनी भुरग्यांक हांसय, जाय तें कर, हांव कांय उलयना. पूण मागीर उरलो वेळ आसा न्हू ते पिरियडीचो, तेन्ना तुवें लक्ष दिवन आयकूंक जाय, ना तर वगो बसूंक जाय, दुसऱ्यांक त्रास करूंक फावना. डेव्हिड ब्रॅनरान बरें म्हणलें. दुसऱ्या दिसा जेन्ना डॉक्टर जेकब्स विज्ञान शिकोवपाक क्लासींत आयलो, ताणें भुरग्यांक म्हणलें, आज पासून जेन्ना म्हजी क्लास आसतली, क्लास सुरू जावच्या पयलीं 5 मिनटां तुमचो इश्ट डेव्हिड ब्रॅनर तुमकां हसयतलो आनी ताचे उपरांत हांव मागीर तुमकां विज्ञान शिकयतां. आनी अशें जाल्लें. हाका लागून डेव्हिड ब्रॅनर खुशाल, भुरगीं खुशाल आनी मागीर सगळें शांत. डॉक्टर जेकब्साक विज्ञान शिकोवपाक जाय तें सगळें बऱ्या भशेन चलतालें. डॉक्टर जेकब्सान डेव्हिड ब्रॅनराक शिक्षा दिवं येताली, ताचे बद्दल कंप्लेन करूं जातालें, कितें कर, पूण तसलें ताणें केलें ना. ताणें सोदून काडलें ह्या भुरग्या थंय दुसऱ्यांक हांसोवपाची एक ताकत आसा, एक कला आसा, ती ताणें पळयली आनी ते कलेचो वापर करूंक ताका एक संद दिली, सुयोग दिलो. खरो शिकोवपी वा खरो फुडारी असोच आसता. तो दुसऱ्या थंय कितें बरें आसा, तांचे थंय कसलीं देणी आसात, कितें ताकत आसा, तांचे कडल्यान आमी कितें करून घेवं येता, हाचो विचार करता आनी मागीर तांकां ती संद दिता. डॉक्टर जेकब्साक लागून डेव्हिड ब्रॅनर असलो एक फामाद हांसोवपी नट, कॉमेडियन नट तयार जालो. आमचें एक उमेदीचें उतर दुसऱ्यांच्या जिवितांत खूब परिणाम घालूंक शकता. जायते फावटी आमी अशें करिना. आमी दुसऱ्यांच्यो चुकीच सोदूंक भोंवता. चुकींचेरच आमची नदर थिरायल्ली आसता. तांचे थंय कसले बरे गूण आसात, कसली ताकत तांचे कडेन आसा, हांचे कडल्यान समाजा खातीर कितें आमी करून घेवं येता, ताचेर आमचें चड लक्ष ना. म्हाका कित्याक पडलां, हांव कित्याक ताचे खातीर करूं, पूण आमचें चिंतप अशें स्वार्थी जाता. जेन्ना आमी निस्वार्थी जाता तेन्ना आमी जिवितांत वयर सरतना दुसऱ्यांकूय जिवितांत वयर सरूंक आमचो हातभार लायता. आनी हें खूब गरजेचें. चड करून हे शिकोवपी म्हणले आसात न्ही, तांणी हें करूंक आसा. कित्याक आमी एका
विद्यार्थीक ताचें व्यक्तित्व घडयता जर तर डेव्हिड ब्रायनराक डॉक्टर जेकब तसलो शिकोवपी जर मेळूंक नासलो, एक शिक्षा दिवपी जर शिकोवपी मेळ्ळो जाल्यार घडे डेव्हिड ब्रायनर एक फामाद नट जावचो नासलो. तर आमी सदांच दुसऱ्यां कडेन पळयतना तांची ताकद कितें, तांची देणी कितें हाचेर आमची नदर फिरावया. आमचो हातभार दिवन तांकां आमी वयर सरपाक आदार करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.